सुरुवातेक आमी गायन करूया A30 पेज 15 A30 सर्वेस पोराक वाकानात पावा बोईनी दू देवाचे नाव वैर काणात सगल्या पोर जानू सर्वेस पोराक वाकानात पावा बोईनी दू देवाचे नाव वैर काणात सगल्या पोर जानू सर्वेस पोराची सेवा कुरा आनंदाची भक्ती कोरा सुरगीतां गाऊं पितोर सोरा संतोषानी देवा मुखार सर्वेस पोराक वाकाणात पावा भयणानू देवाचे नाव वयर काडात सगल्या पोर जानू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोब्यासू तुमचे सोब्यासू मोच्या मोगळ बाबा भयणानू आयज आम्ही 18व्या साध्या काळाच्या 18व्या आयतारात वो साध्या काळांत आम्ही भितर सरता हें सुमान आमकां सुरवातेकूच आमकां उगडास करता आमी आमच्या जिवितांत आमकांच उणें करून दुसऱ्यांक आमी दिवंक जाय आनी आयज जेन्ना आमी आमच्या धर्म प्रांतांक याज्ञिकांचो दीस समरोमता आसतना जेजू जावन असो व्हडल्यांतलो व्हडलो याज्ञिक आमचो गुरू आमचो गोवळी आनी गोवळी कसो ताणें आपल्या हाताकाल आसलेल्या शेळ्यांचो जतनायेन परामोस केलो तांची भूक ताणें मारली आयज आमचे मदें जायते याज्ञीक वावुरतात याज्ञीक जेजूच्या काळजा सारखे जायते पावटी आपल्याकूच उणें करून आपल्याचे कोस त्रास फाटी दवरून आपल्याचे पोरजेक तांच्या तोंडार खुशालकाय हाडूंक जायते ते मिन्नतीन वावुरतात हे वेळार हें सगळें मनांत धरून आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारता आसतना आनी मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्यां याज्ञी कशे पोरजा कशी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्यां हे वेळार सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं आनी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणा लागीं कार्तिकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणी असो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो असो अपराध हो असो अपराध हो असो बोड अपराध हे पासत भायग्यो सदांच सांकवार मरी सगल्यांक देव दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भणी दो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण परातून मागता सोर पुर्वीदार दिव आमची काकलूत करूं आमची मातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सुम्या काकूद को क्रिस्ता काकूद को क्रिस्ता काकूद को सुम्या काकूद को सुम्या काकूद को दिनवासी मनान आमी सगळीं बाराबोर उच्चारुया महिमा देवा कोण स्वर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी
सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सर्वपूर्वीदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्या घोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोस तुम पवित्र एकलोस तुम ईश्वर एकलोस तुम परमेश्वर आमेन। प्रार्थुया एमेसाचे वेटेंत आमी मागुया फेलीस मेना रॉड्रिगीस सांतांच्या कुटुंबा पासत आनी तशेंच सायना आंतांव ताका तांचे पासत दिनवासनेचे मनान तांचे पासत आमी मागुया। तशेंच आयचे दिसाक मांडावळ करतात फालवाडो हेय वाड्यांतल्या दोर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया। आमचे काळज मनान जायती मागणी आसात जायत्या जाणांनी आमकां आपल्या पासत माग म्हणलां तांचो आमी उगडास करुया आनी खेरीतपणी उगडास करुया। आमी सगळीं ह्या वेळार ह्या दिसांनी हे पिडेक लागून आमी कश्टवतात जायतीं आमचीं बाबा भयणां मरून गेल्यांत जायतीं बाबा भयणां हॉस्पिटलांत आसात भिरांकूळ जिवीत जियेतात हे पिडेंतलीं आमकां निवारूंक आमचे दोतोर जायते तपास करून एक ओकोत तयार करूंक आपल्याचो प्रयत्न चालू दवरलेलो आसा तांचेर आशिर्वाद घाल्या पुरो म्हूण मागुया। सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदांच दुलोबायेन वागय तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता हांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। आमेन। इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप। सर्वेस्पोर देव सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुमी तान लागलोल्या न्हू उदकाशी येयात सोगलीं दुडू ना ती पुऱ्यान येयात दुडू नासतना विकतें घेयात आनी कायात येयात आनी फारी करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें कायात गोटाय दिता तें खावन दादोशी जायात कान दिवन आयकात म्हजेशी येयात म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वासी मोगा पोरमोणें सासनाक तोपता तसलो करार हांव तुमचे कोडे करतलो। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादुशी करताय परत एकदां म्हणुया तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादुशी करताय। सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगल्या आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो सबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय
तुझो सदोळ हात उगडून वांटाय आनी सगळ्या रचनांक दादुशी कोत्ताय सबाब तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादुशी कोत्ताय सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कर्ण्यो मोगाच्यो आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा सबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादुशी कोत्ताय भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भावा भयणीनो कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लो पेल्यान काडटलो संताप भूक विंगलेपण संकट दुमालो तोरवार पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्यान ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैती वंद मरण जावं जिवीत जावं आसा तें व फुडें आसतलें तें जावं सक्ती जावं उंचाय व कोलाय व दुसरी कसली रचना जावं हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया उंड्याच वरवी न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवी मनीस जियेता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया स्नानदातार जुवांच्या मरणाची खबर आयकले उपरांत जेजू थंय चल्लो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सुरे सुवातीर कोडसरून गेलो उणें लोकांक कळटूच नोगरां धावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं ओड्या वेलो दिवन ताणें पुस्कळ लोकांक देखलो आनी तांचें चुरचुरें धरून तांच्या वायटाकारांक बोरीं केलीं तीन सावन ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें ही एक सुरी सुवात आनी सान जावन गेली म्हणटूच लोकांक धाडून दी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण काण विकतें घेवं दी जेजून तांकां म्हणलें ताणी वेची गरज ना तुमीच तांकां कितेंय खावूंक दियात पूण ताणी परतीपाळ केलो पांच हुंडे आनी दोन मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना ताणें म्हणलें तीं हाडून म्हजे कडेन दियात लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसोवंक लायले उपरांत पांच सुंडे आनी दोन मासळ्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें सोर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटलें
सोगलीं जेवलीं आनी दादोशीं जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलोल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक दोरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानु, हांवें सुरवातेक सांगलोलें ते भाशेन आमी ह्या साद्या काळाच्या 18व्या सातोळ्यांत आमचें पावल मारता. आनी ह्या पयल्याच दिसाक ह्या सातोळ्याचे सुरवातेक सेवाधर्मीक विशय जो आमच्या मुखार दवरला तो म्हणल्यार ह्या आयच्या शिववर्तमानांतली एक वड. आनी ही वड म्हणल्यार तुमीच तांकां कितें खावंक दियात, तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. अशें जेन्ना जेजून शिसांक म्हणलें तेन्ना शिसांच्या मनांत गोडे जायते प्रश्न उप्रासले. आमी इतल्या सुगोट लोकांक कितें दितले काय, आमचे लागीं कितें आसांक काय. आनी आमी शिववर्तमानांत आयकलां ते भाशेन जे दादलेच आसले ते सुमार 5,000 आसले. बायलांक जावं भुरग्यांक जावं मोदले पिरायेचे कोण आसले तांकां कोणाकूच मेजूंक ना, म्हणगे जाय तो लोक आसलो. आनी जेजूचीं उतरां आयकून गुडे हे शीस घुसपा गोंदळाक सांपडलें. जेजू आनी अशें कित्याक म्हणटा काय, जेजू आमकां इतले सुगोट लोकांक खंयचें जेवण हाडून दी म्हूण सांगता काय. पूण ह्याच्या शिववर्तमानांतल्यान जेजू दोन वस्तू आमकां स्पश्टपणी सांगूंक सोदता. पयले सुवातेर तो म्हणटा, हांव अभिशिक्त, हांव माकलोलो, हांव देवाचो पूत. हें तो आपल्या चेपोरजेक आनी अदीक आपल्याच्या लागशिल्ल्या शिसांक तो सांगूंक सोदता. कित्याक जेन्ना जेजू ह्या संवसारांतल्यान वेतलो आपल्या बापाशी परतलो तो तेन्ना शिसांनी जेजूची बरी खबर घेवन वो आमच्यान म्हणूंक जाता देवा राजाची बरी खबर घेवन ताणें सगळ्या संवसाराक वचूंक जाय आसलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, जाल्यार दुसरी वस्त म्हणल्यार जेजू आपल्याचे शिसांक सांगूंक सोदता म्हणल्यार ते तांचो वावर, तांची सेवा. जोण एकल्याक जेजून विचून काडले आनी लागशिल्ल्यांक जेजून विचून काडलेले आपल्याच्या राज्याची सेवा करूंक. आनी जेजू आमकां पवित्र पुस्तकांत म्हणटा, हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक हांव आयलां, दुसऱ्यांची सेवा करूंक आयलां. आनी तुमी म्हजे शीस म्हणटच तुमी बी जे म्हजें मन आसा तें तुमचें मन करून दुसऱ्यांक तुमी सेवा दिवंक जाय. आनी सेवा कसली काय, ह्या वेळार हे शीस एका सिट्युएशनांत सांपडल्याच. आनी सिट्युएशन म्हणल्यार लोकांक जेवण ना, जाय तो आजारांनी लोक आसा, जायतो लोक आसा, भुरगीं आसात, बायलो आसा, दादले आसात, जायतीं जाणां आसात. आनी हेच सिट्युएशनाचो प्रश्न घेवन हे शीस जेजू सुरशीं येतात. आनी आयचें शिववर्तमान आमच्यांनी तीन भागांनी घालूंक जाता. पयली आनी मुख्य गरजेची वस्त म्हणल्यार आमकां जेजू सोवे मेळटा ती म्हणल्यार पयलेच वडीन आमकां दिसता ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचें चुरचुरें धरून तांच्या वायटाकारांक बोरीं केलीं. पुस्कोळ लोक आसलो, जेजू खबर नासली कितलो लोक आसा पूण जाय तो लोक आसलो. हे लोकांक ताणें पडयलें, पडयतांच तांचे जिवितांत कितें उणें आसा, कित्याक हो लोक म्हाका पांय वाटेन सोदूंक हांगासर आयला काय. कांटे घडये भरल्या जायत, फातराक घडये तांचे पांय आड्डल्या जायत, जायती डिफिकल्टी तांकां पडल्या जायत, पूण तरी आसतना हें सगळें कुशीन दवरून
हे सगलो लोक हांगासर आयलो. जेजू लोकांक पळयता, पुस्कळ लोक आनूच फकत पळयता पूण तो तांचें चुरचुरेन दवरता. सींग पीपल एंड टू बी कंपेशनेट, तांचें चुरचुरेन दवरता. जेजूचें चुरचुरेम उतरां व्हडतें, एक उत्तम डीप आमी म्हणटा, कित्याक तांकां जेजूक आपल्याचें पोरजेचें चुरचुरें दिसलें, तांचें चुरचुरें करूंक लागलो. पूण जरी तर आमी शिसांचेर नदर मारली जाल्यार शीस जेजू सरशीं धांवून आयले, हे लोकांक जेवण खंयचें तांकां धाडून दी, सेंड देम अवे, तांकां वचून दी, थंयसर घडये पोसारे बिसारे आसतले, कितें लोक आसतलो तांचे लागीं वचून तांकां जेवण खावण घेवं दी. पूण जेजू कितें म्हणटा, गरज ना, नो नीड, यू गीव देम समथींग, तुमी ताका कितें दियात, तुमीच कितें तरी खावंक दियात. सो पयले सुवातेर आमकां पयली गरज म्हणल्यार आमी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणांक आमी पळयता आनी चुरचुरें दवरता. जेजू आमकां हेंच शिकयता आयच्या दिसाक, आमी जायते पावटी दुसऱ्यांचें चुरचुरें दवरता ना म्हणिना, आमी पळयता पूण आमी पावल मारिना. जेजून पळयले, दुसऱ्यांचें चुरचुरें दवरलें आनी पावल मारलें. दुसरें वद्दन आमकां आयची हें शुभ वर्तमान सांगता तें म्हणल्यार, आनी जरी तर आमी पळयत जाल्यार आमकां पयलें वाचपूय तेंच सांगता, येयात आनी खायात, येयात आनी घेयात, म्हाका तुमच्या दुडवांची गरज ना, हांव तुमकां सगळें फुकट दिता. फकत आमी पावल मारूंक जाय. वी नीड टू पूट इन प्रॅक्टीस, प्रॅक्टिकल वे ऑफ लिवींग आमी म्हणटा ती आमी करूंक जाय. दुसरी मुख्य आनी गरजेची वस्त म्हणल्यार, आमी जण एकल्यांनी आमची ड्युटी आसा ती मानून घेवंक जाय. शीस जेजू सरशीन धांवून आयले, जेजूक तांणी प्रश्न सांगलो आनी प्रश्न म्हणल्यार जेवणा कणाचो, आनी तांचे लागीं रिसोर्सीस आसले ते म्हणल्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो. हे 5 उंडे 2 मासळी घेवन कितें करूंक जाता काय, कितल्यांची भूक आमी मारतले काय, हे भाशेन जायते मनांत शिसांचे घुस्पतालें. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें, म्हजे लागीं हाडून दियात, हे तुमचे रिसोर्सीस आसात ते म्हजे लागीं दियात. आनी जेजू आमी जाणात कितें करता तो. आनी हांगासूर आमकां तिसरी गोश्ट दिसती पडटा ती म्हणल्यार ट्रस्टींग इन क्रायस्ट, ट्रस्टींग इन जीजस. पयली वस्त म्हणल्यार आमी पळयता आनी काकलूत वो दुसऱ्यांची काकलूत आमी दवरता. दुसरी म्हणल्यार आमी जण एकल्यांनी आमची दर एकल्याची जबाबदारी ओडखून घेवंक जाय. जे भाशेन जेजून आपल्याची जबाबदारी ओडखून घेतली आपल्या पोरजे सवें, आनी आसलोले घडये रिसोर्सीसां वरवीं जावं 5 उंडे आनी 2 मासली घेवन ताणें लोकांची भूक मारली. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता तें म्हणल्यार आमी जेजून बाबाट दवरूंक जाय, जेजूचेर आमी विस्वास दवरूंक. जे भाशेन हे 5 उंडे आनी 2 मासळी घेवन जेजून देवाक उबारले, देवाक दिनवासले आनी मागीर लोकांक पोरजेक ताणें वांटून दिली, सगळीं जेयलीं, दादोशीं जालीं, आनी कितल्यो पांटल्यो भरल्यो, 12 पांटल्यो भरल्यो. आमकां कितें आयचो हें शुभ वर्तमान शिकयता काय, वा आयची वाचपां आमकां शिकयता काय, वो दुसरें वाचो आमकां म्हणटा ते भाशेन कितें आमकां पयस करतलें काय. जेजू सोवें भूक, संताप, आमची पिडा, आमचे कश्ट, आमचे त्रास, हें कित्याकूच उपकारां. जरी तर आमी जेजूचेर विस्वास आनी बाबाट धरून चलता जाल्यार हें कित्याकूच उपकारना. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, आमी कालच्या दिसा धांवन बागियंत लॉरेंस हाचे परबीक आमी तयारी सुरू केल्या. आमी व्हडा गणगणान ही परब समारंभतल्या. घडये आयज आमी असल्या सिट्युएशनान आसा, आनी हें सिट्युएशन म्हणल्यार ह्या पिडेक लागून आमच्यानी एकठांय जावंक जायना. हे पिडेक लागून घडये आमी
ह्या मास मिडिया ह्या कम्युनिकेशना वरवीं आमी दिसा दिसपट्टी मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. हे पिडये वरवीं घडये जायतीं आमच्या जिवितांत घडये दूख घडये जायतीं भूक घडये संताप भितर सरलेलो आसा. पयली सुवात उगडास करुया. पडयप आनी टू बी कंपॅशनेट. आमच्या जिवितांत आमचे सोरभोंवतणी जायतो लोक आसा, ताका आमी पडयता, दिसा दिसपट्टी पडयता, तांचे सुरसुरें करता, बट प्रॅक्टिकल वे झिरो. आमी दुसऱ्यांक पावल मारून तांकां कांय करूंक फुडें सरना. तीस दुसरे सुवातेर आमी निळना ते भाशेन आमकां जण एकल्याक बावतिस्मा बरवीं विचून काडल्यांत. आमची जबाबदारी म्हणल्यार दुसऱ्यांची आमी सेवा करची, पण आमी आयज सेवा घेता, सेवा करूंक आमी फाटीं आसूं. आनी तिसरे सुवातेर म्हणल्यार बाबाड दवरप. ही पिडा आयली, एको इश्ट आयले जाल्यार आमी सगळीं जाय त्या हातूंत बुडलेलीं आसा. टेंशन आमी घेता, हें प्रोब्लम आमचे मुखार आसा. आयज आमचे लागीं जाय ते रिसोर्सीस आसात, जाय ते आमी घडये आमचे विज्ञान आसा ते दोतोर आसा ते जाय ते तपास करतात. वो तांचो वावर आमी देवाच्या हातांत घालुया. देवा लागीं मागुया तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण. आनी जे भाशेन आमी हे नवें समारंभता आसतना बागयंत लॉरेसाच्या जिविताचेर मारुया, ताणेंय बी आपल्याच्या जिवितांत तेंच केलें. दुसऱ्यांची काकलूत ओडकून घेतली, दुसऱ्यांक ताणें पडयलें, ताचे लागीं घडये जायते पयशे आसले, ते ताणें घडटा ते भाशेन दुसऱ्यांक आदार सवका दिले. आपल्याची सेवा बरे भाशेन केली, सेवा घेवंक न्हय पूण ताणें सेवा दिली. आनी तिसरे सुवातेर ताच्या जिवितांत आमी पडयता, ताका जेजू खातीर ताका मोरचें पडलें, जेजूचेर बाबाट दवरून तो जियेलो. आयज आमी हें तिनूय आमच्या मनान धरुया आनी खेरीतपणी आमकांय जण एकल्याक हेंच करूंक एमेसाचे भेटेन कृपा आनी आदार मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या बाबार्थाची आमी उच्चारणी करुया. सगळीं बाराबोर म्हणुया, पांच प्रतकाल ताणें कोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार त्या बाबाच्या उजव्यान बसलो, तुवें तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो, सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोली पवित्र सुबी, भक्तांचो एकतार, आतकांचें भोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातान तुपारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें याज्ञिकी मुन्यारपण चलयतना पोरजेक गोरजेचें तें खाण पीण दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकू. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधाय चालीक लावंक आनी पोरजे मोदें निर्माण जाल्ली भूकतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची काकू.
कोवीड-19 हे पिडेक लागून संसारान जायती उत्सांबळाय भितर सरल्या। हे पिडेन जायती कश्टतात आनी मरून गेल्यान। मेल्यान तांकां सासनाचें सुख दी म्हूण आनी कश्टतात तांचे सवें आमी उस्को दवरूंक बापा लागीं मागुया। दोया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूतको। आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोरतेल्या फालवाडो वाड्याचे दोर एका कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया। दोया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत को। थोडो सवी रोगींच रावून आमच्या सगळ्या यादनेकांचो आमी उगडास करुया। मोगाळ बापा, आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासांव। ह्यायच्या दिसा पासत आनी खेरीतपणी ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत लॉरेन्स हाचो परबेची तयारी आमी करता। ताच्या जिविताचेर नदर मारून आमच्याय जिवितांत आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां आदार आनी करपा फावो कर। तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं। आमेन। गायन करुया C24 पेज 38 C24। मातीचे भांगर करू शोताय तू एका सूत्रा माती तू आमचे चिले भांगर कर पवित्र तुयार बापा मुक्ती पळया जिविताचे तुका वक्ता आमचे वरदान तुका वक्ता आमचे वरदान। मोचे मोगाळ बाबा भयणा दो ये मोचे आनी तुमचे बलिदान सर्वेस्परा देवाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्याच्या मनान आणि मोहिमेन आमच्या नक्के पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेश्वर मानून घेऊ। सर्वेश्वर प्रसन्न जाऊन ही देणी पवित्र कर। तुका आम्ही आता भेटयताव ते बोले वरवीं आम्हीच तुका सदांच वफलोले बलिदान जाऊक निर्मी हे आम्ही मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। आमची काळजां उबारुया आम्ही ती सर्वेस्पोरातांय उबारतांव। सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय वशे आमी करूंक फावो। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पूर्वेदारान सासनाचे देवा सोर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो। ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टा गोत सोडून पयस गिरीं तरी तुज्या पोताच्या रोगता वरवीं आनी पवीत आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे विंगेंत घेतलीं। जसो तुज्या पुता आनी पवीत आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णायीक एक तशींच तीं संपूर्णायीक एक जावच्याक तुजी पवीत सोबीन तूं आमकां एकठांयताय। तुज्या जिनसावर कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाकांच्याक तूं तांकां तुजी पोरसा जावंक आपयताय। तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवीत आत्म्याचें मंदीर करताय। देखून देवदूतांच्या सूर दोलबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायतांव। पवित्र
povit, povit, doar maranțu survesc purtu, surgani sau sar bolea tu cea voi bovan, o surgi tu ca sui sui, survesc pora ce nami, e tata ca zoi, o surgi tu ca zoi zoi. Bapa, coros tum povitr, tunt soclea povit ponaci sor, tucea povitr atmeang dadun, in denim povitr cormon ami mactau, zaunti amca amcea sumia Jesu Christaci, cud ani rogot. Apleț coșein cost moron sunsung veceadin, tane undogetlo. Tuca din vasun tu mudlo, tu aplea și sang dilo ani mudlim. Ho, tumi somes ghiat ani caiat. Hi moci cur, tum ce pasot somor pungi. Te-ți purin ce bun zătu stane în caos ghetlim, tu ca novian din vaslo, ti aplea și sang dili ani murlim. Tu mi somes ghiat ani atlim piat. I mocea roctaci calz, novia ani sasni corara cei he rogot, pat ca cei boxone melceac, tum ce pasot, ani somes munchen paso te varo telim, e mocha ugrasa corat. Babarta sugut purgotuya. Sumia Jesu tuje moron ami somurtau. Tuje punor jivot porami porgota. Tuja enia ami otreta. Bapa Jesu cea mornatso anim pano chivon panatso. Ami bhakti puni ugras kurtam. Ani o jivitatso undo ani sorvonici kals tukas samorpitam. Tuce mukariun kan tuci seva kurum. Am kan fao kele dikun ami tuka din vasam. Ani Jesu ci kud ani rogot shutele ama somestan. Povit ratmea vorbi ektain kurmun ami nomurutain maktam. Salvespora ke pritumicer vestalule tuje povitre sobeso ugraskor. Francis amcha bagion bapa, Philip Neri amcha gomli bapa, ani sogle yadniki varga barobor tika priti mogan vadoy. Punorjivan pranso barvasu dorun melan, ti amcha baba burnachi kakutkor. Tanka antujesta gotin melan somestang tuje porzodit mukamor podium favokor. Ama somestanchi. दोया कोर मुण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माय संगती तिच्या पोती बागियोन झुजे बागियोन दर्म दुता बागियोन लॉरेन्स आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाचे सुकांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Te-aș Jezu vorbi, te-aș Jezu sangata, te-aș Jezu tai, povitrat me cec ponan sur purvidar bapa, sur vondon ani voibou tuca, sasna cea sasnang. Amen. Am cea sur vondara ciatnia moran durun, tanec și coilem praton ami soclin dirgion muduie. Am ce bapa surgincea, tu ce n-au povitrzau, तुझे राज समकायो, तुझे कुशी स्वर्गर सता तुझी संसरण सा, हम सो दिस पटो गिरा साई समकादी, अनि हम यम चे चुकलोल्यां बुक्षिता, तुझे हम ची पत काम बुगुस,
आनी आमकां तळणे पुढो दिऊ नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवोशा नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजी सासनाची सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दूरदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवीत सुभेच्या बाबार ताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी. आतूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी सगळीं एकामेकांक माई मोगान आनी खुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. साकून घेयात आनी पळयात हांव कितलो मोबाळ गोड. जितले जाणांनी ह्या सोरबोंडाराक उड्याच्या रुपान साकलो, तांकां सगळ्यांक सुर्गीचें जिवीत फावो जालें. ह्याच सोरबोंडाराक अत्मीन वाटेन घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगळीं सुभागी. पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून कदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पुर्वीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो, आमचेर, आमचे पोरजेचेर, आख्या संवसाराचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात एकामेकाची मोगान सेवा करूंक ते जेजूच्या बोळान आनी कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मनशा मोदे बोलतो तू, शे गुणानी फाकी तू, पृथ्वीर देवा पुरजेचो जेजू
सर को गोली तू कल्त्या मोगान दूर दिसा सेवा के लिए पोर जेची जालो उत्रान आनी चीडे गुरु यात्निक आनी बोली आमची काळजाऊ बारू तुका भोगता वा कांटाऊ पवित्र आत्म्या सांगाती बापा पुता गदीर वास्ता बागीवंदलो रे समचे पासोत विनोती कोर क्रिस्ताचे बसाणी आमका फावो जाऊच्या प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उजान भेटोन बागीवंदलो रे दुबळ्याचे सेवींत विश्वासी रावून आणि रोग साक्षाचे कोष्ट मरण सोसून मोयवेवंत सावूंक पावलो ताच्या मोगा सारखो दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे दाय आमेन सांतलो रे आयको आमची मागणी जोडूच्याक आमी सोरगी देणी सालो रेस आयकोय आमची मागणी जोडूच्याक आमी सोरगीची देणी दिसाय बाया वाड कोर पेचो सोदा काल सोदू आदार तुझो दिसाय बाया उजवाड कोर पेचो सोदा काल सोदू आदार तुझो